पयर फोण्या मिटींग जाली. जस्टीस फर्दिन रिबेलो स्वता त्या मिटिंगाक हजर रावता आनी ते लोकांक मार्गदर्शन करता. तुमचें गांव कशें वांटप, तुमचे परिसर कसो वांटप, तुमच्यो न्हंयो, तुमचे दोंगर, तुमचीं शेतां आनी तुमचे गांव सगळे हे कशें ताचें अस्तित्व कशें टिकून दवरप ह्या विशीं फर्दिन रिबेलो हे लोकांक मार्गदर्शन करता. आनी सरकाराक एके वटेन ते इशारो दिता की तुमी अजुनूय शाणे जाया, नाजाल्यार तुमकां हें प्रकरण 39A प्रकरण खूब म्हारग पडटलें. 39A कितें कितें भानगडी आसा त्यो आतां एक भायर येवपाक लागल्या. 39A वापर करून ज्या तरेन लँड कन्वर्शनां जाल्या, एक 4-5 तालुक्यांनी तर मोठ्या प्रमाणांत ही लँड कन्वर्शनां जाल्या आनी त्या लँड कन्वर्शनाचे बेनिफिशरीचीं नांवां आतां भायर येवपाक लागल्या. तातूंत मंत्री सुद्दां आसा, तातूंत आमदार आसा, तातूंत इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, तातूंत मोठे जमीनदार आसा, तातूंत सगळे तरेचे लोक आसा. आनी ते जर सक्सेसफूल जाले, ज्या प्रमाणांत लँड कन्वर्शन जालां ताचेर समजा फाल्यां प्रोजेक्ट किंवा ताचेर घरां किंवा ताचेर लोकवस्ती, तातूंत ज्यो मेगा प्रोजेक्ट जे रहिवासी जे हें आसा हावजींग प्रोजेक्ट ते जर आयले जाल्यार गोंय खंयच उरचें ना. त्या पयलींच हो इनफ इज इनफ ही चळवळ राज्यांत सुरू जाल्या आनी खंय तरी अधिवेशनांत ताचेर कितें तरी एक निर्णय लागतलो अशी सगळ्याच गोंयकारांक ही आशा आशिल्ली किंवा तांची अपेक्षा आशिल्ली की अधिवेशनांत ताचेर निर्णय जातलो. अधिवेशन आटोपल्या कारणान हो निर्णय सद्या तुर्ताक लांबणेर पडला. पण म्हणून फक्त आजचें मरण फाल्यांचेर ढकललां इतलेंच. तातूंतल्यान कोणें मोठो दिलासो मेळ्ळा अशें समजुपाचें कांयच कारण ना. कारण सरकार ह्या विशयाचेर सरकार आज ना फाल्यां पूर्ण स्वरुपान सरकाराक बॅकफुटाचेर वचचें पडटलें. हाचें कारण अशें काय राज्यांत विधानसभा वेंचणूक ही हार्डली एक सादारण 8 ते 10 म्हयन्याचेर येवन पावल्या आनी ह्या 8 ते 10 म्हयन्यांत जर आंदोलन पेटलें, चळवळ मोठी जाली, चळवळ जर रस्त्यार आयली जाल्यार सरकारी पक्षाक तोंड दाखोवपाक जागा उरची ना. तांकां मागीर पर्यायी एक चळवळ करची पडटली की जे रस्त्यार येतात आनी तांचे कडेन तुमी संघर्श करा आनी तांचे कडेन संघर्श करून तांचे कडेन झगडी तंटे करून तुमी तांचे कडेन संघर्श करा आनी त्या माध्यमांतल्यान इलेक्शन जिखपाचो विचार सरकार करूंक शकता.